आसा तोच हांव म्हणलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा तुजे उतरस म्हणटा शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वेरस सर्वश्रेष्ठ जावन असलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा शांतपणान तुज्या पांयांत आला आमी आयल्याव आमी तुजी भुरगीं तुजे सरशी आमी आयल्याव तुका आयकोंक आमी आयल्याव तुका वळखोंक आमी आयल्याव तुजे सांगाता जियोंक आमी आयल्याव मोगाळा बाप्पा आमचेर तुजी काकूळ तुजी दिश्ट घाल बिरमो तुजी दिश्ट तूं घाल आमी हर एकल्यांनी तुका वळखून तुजे सांगाता जियोंक तुजो आदार आशिर्वाद जोडून जियोंक हर एक घडी आमचें जिवीत तुका सदांच उपकारी मनाचें जावन जियोंक तुवें केल्लें बरेंपण तुवें आमकां दिल्लें आशिर्वाद तुवें आमकां दिल्लें सगळें बरेंपण उगडास काडन दिनवाशी जावन विश्वासी जावन जियोंक आमी समेस्तांक तूं कृपा दी आनीक चड आदार आशिर्वाद दिवचो देव तूं जावन आसाय तुजें उतर आयकोंक आयलेलें आमी समेस्तांक आशिर्वादांनी भरलेलो देव तूं जावन आसाय जेजू क्रिस्ता थंय तुजी भुरगीं जावन जियोवचे भाग अयोग्य जाल्ले आमकां जोडून दिल्लो जिवंत देव तूं जावन आसाय जिव्यांचो देव तूं जावन आसाय देव अब्राहमाचो देव इसाक आसो आनी देव जाकोब आसो आमी समेस्तांचो बाप तूं जावन आसाय ह्या वेळार तुवें बसयल्लो आमकां धैर्य दिवंक आमकां बरें करूंक आमकां तुजे सांगाता रावोंक कृपा दिवचो आदार दिवचो तस पवित्र आत्मो ह्या वेळार आमचेर हर एकल्याचेर तूं पाठय तुजें उतर उलयता आसतना तुजें उतर आमी वाचतना तुजें उतर आमी आयकतना आमी समेस्तांक तुज्या आत्म्याच्या शक्तीन तूं भर आमचें ध्यान मन तुजेर दवरन तुज्या उतराचेर दवरन तुजें तावन आनीक चड आदार आशिर्वाद जोडूंक आनी तुजें सांगाता हर एक घडी जियोंक आमकां तूं कृपा दी हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 म्हज्या बापान लावंक नातलें हर एक जड हुमटून काडटलें म्हणटा जेजू म्हज्या बापान लावंक नातलें हर एक जड हुमटून काडटलें म्हणटा जेजू जिवंत जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी सगळीं हांगासर कित्याक आयल्यात हॉल पळोवंक आयल्यात गी हांगासर कशें आसा म्हण पळोवंक आयल्यात गी तुमी कित्याक हांगासर आयल्यात हांगासर येता आसतना एक बरें म्हण घेवन आमी येजय कितें घेवन येजय खाणीक मागीर पूण पयलें आमचें एक बरें म्हण एक उपकारी म्हण घेवन आमी ताच्या पांयांत येजय बरें म्हण हांगासर हो जागो आमकां नेंगी सम्यान आमकां फावो केला फादर जेरीक विंचून काडलां तांच्या मरीपात देवाचें उतर आमकां दिलां हांगासर एक शांत वातावरण आमकां दिलां जायतीं जाणां विनवणी करतले भाव भयणी देवान आमकां फावो केल्यांत जायतीं जाणां वॉलंटियर जावन सेवा करतलीं सेवाक आमकां फावो केल्यांत ह्या सुवार्थे खातीर वावर करतलीं जायतीं जाणां आमकां फावो केल्यांत हांगासर आमकां शांतपणान धीनपणान आयकोंक ताचें उतर आयकोंक ह्या खातीर जायतीं जाणां वावर करना आसात तांचें बरेंपण आज हांगासर जावन आसा देखून हांगासर आमी बऱ्या तरान बसोन बऱ्या तरान हांगासर आमी आसा हांगासर कोणी वावर करिनातलो जाल्यार कोणी हांगासर नातुल्लो जाल्यार हांगासर हो जागो आमकां आसतो गी आमकां फावो जातो नासलो हांगासर हर एकलो एक न्हय तर एका रितीन वावर करनासा आमी उपकारी मनान बरेंपण आमी पळय जाय कोणाय तें वायट आमी पळोवं नजो वायट आसा जाल्यार तें दांपी जाय वायट आमी उलोवचें न्हय कोणाय विशयांत आमी वायट चिंतूंक नजो उलोवंक नजो बरें आमी चिंती जाय बरें आमी उलय जाय ताका आमकांय बरें जातलें हेरांकय बरें जातलें सर्वांक बरें जातलें देखून बरेंपण आमकां दिसा जाय तेदल आमकां देवाचो आदार मेळटा आतां आमी आयकोंक येता देवाचो आदार जोडची वाट देवाचो आदार आमकां कसो आसा देवाचो आदार आमकां देव कसो दिवन आसा ह्या विशयांत आमी देवाचें उतर आमी आयकोंक वेता आमकां एकलोच देव आसा ताका आमी जाणा जाय
कोणे वस्ती रितीर केल्या, भावार्थाची रितीर केल्या, तांकां देवाची वळख जाल्या. आमी आयकुया किर्तन 120:1 वोळ 1 आनी 2. साम 121 वर्स 1 and 2. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत तावन येता म्हजो आदार. कित्याक ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग ताणें रचला, संवसार ताणें रचला, सर्वांक ताणें रचला, सगळें ताणें रचलां. ताचे तावन येता आमकां आदार. देखून आमचे दोळे आमी वयर उबारतना त्या सियोन पर्वताचेर उन्नत जाग्यार आसलेल्या त्या सरस्पराचेर आमचे दोळे उबारता आसतना आमकां आदार येता. हांगासर तुमकां आदार मेळटा, हांगासर तुमकां भलायकी मेळटा. ताचे उतर आयकतना शांती मेळटा. ताचे उतर आयकत आसतना तुमचें कितें आसा पातकी सैम पयस वेता, मन नितळ जाता. ताचे उतर आयकत आसतना तुमकां सुटका मेळटा. ताचेर तुमची नदर आसतना तुमी धैर्यादीक जातात. सोम्याच्या नांवान हांव सांगता, ताचेर विश्वास दवरता आसतना तुमी बरी जातात. सोम्याच्या नांवान हांव सांगता, ताका तुमी सत म्हणटा आसतना तुमी संपूर्ण सुटका जोडतात. ताचे उतार तुमी उसारता आसतना तुमचेर आशिर्वाद पडटा. पळया, ताचेर आमची नदर आसता आसतना हांगासर हांव उबो आसा ताचे उतार सत म्हणून, आनी कोणायचे उतार सत म्हणून हांगासर हांव उबो ना. ह्या वेळार हांव उबो आसा ताचे उतर सत म्हणून, ताचेर म्हजी नदर दवरून हांगासर ह्या घडी हांव उबो आसा. तुमी ह्या भावार्थान आयकतात जाल्यार आयकत आसतना तुमची खंत बेजाराय पयस वेतली. आयकत आसतना तुमची पिडाशिडा गूण जातली. आयकत आसतना तुमकां बरेपण जातलें. कितें तुमकां जावना पळया तें सगळें जातलें. सोमी करतलो, तो विश्वासी जावन आसा, तो काम करता. ह्या भावार्थान तुमी आयका. ह्या भावार्थान हांव ह्या घडये देवाचे उतार परगट करता. पळया, एक न्हंय वालोण आसा, एक न्हंय वालोण आसा. जिवीत दिवची न्हंय त्या मंदिरांत वालोण आसा निरंतरी. ह्या जाग्यार हेंच वालोण आसा. एजेकियलाचो बूक आवस्वर 7 आनी वोळ 9. एजेकियल चॅप्टर 47 वर्स 9. एजेकियल 47 वर्स 9. जंय ही न्हंय वाळटा थंय सगळे प्राणी तांतू भोंवतात ते सगळे जियोंक शकतले आनी जायती मासली आसतली. कित्याक जंय हें उदक पावता थंय ते भलायकी हाडटा. जंय ते वाळटा थंय सगळे जियोंक शकता. एक न्हंय वळटा, सर्गींत हांव एक न्हंय वालोण आसा. जिविताची जर वालोण आसा. पवित्र आत्म्या मरिफात देवाचे उतार वालोण आसा. न्हंय म्हळ्यार उदक संकेत रितीन सांगलां जाल्यार देवाचे उतार जावन आसा जिविताची न्हंय. तोच जेजू क्रिस्त जावन आसा न्हंय, ती वालोण आसा. ह्या न्हंयत कोण बुडतात, न्हंयच्या तडीर कोण आसात, ह्या न्हंयक कोण लागीं सरतात तांकां जिवीत मेळटा, तांकां भलायकी मेळटा, तांकां बरें जाता म्हणून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता. बरें जातलें, कित्याक देवाच्या उतरां मरिपात हें सत. एक न्हंय वालोण आसा परमेश्वराच्या पवित्र निवासांत हांव किर्तन 6 आनी वोळ 4. साम 46 वर्स 4. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. एक न्हंय वालोण आसा, ती न्हंय कितें न्हंय जावन आसा तोच सोमी जेजू. देवाच्या शहरांत हांव सर्गीच्या निवासांत हांव वळची न्हंय आमकां जिवीत दिवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी ताचें आमोळीक रगत आनी ताचें उतर जावन आसा आमकां बरें करची न्हंय, आमकां पदकांचे बक्षाने दिल्लेली न्हंय. ती वळणूच आसा निरंतरी. ताचें उतर जावन आसा तें जिवीत दिवचें खाण. देखून ही न्हंय वळटा थंय भलायकी येता. खंय ही न्हंय
वळोवन येता थंयसर सुटका मेळटा, थंयसर जिवीत लाभता. ती न्हंय कशें वळटा? देवाच्या शहरांत हांव वळटा, सर्गीच्या निवासांत हांव वळटा, सर्गार हांव ती वळोन आसा ह्या संवसाराक. देखून पळया, देवाची उतारी सांगता ती न्हंय आमकां मेळटा आसतना आमच्या काळजांत हांव वळटा. जिविताची झर कोणाच्या काळजांत हांव? सगळ्यांच्या काळजांत हांव न्हय, जेजूक सत म्हणटल्याच्या काळजांत हांव ती झर वळटा. जुआंवसो वांजेल अवस्वर 7 वोळ 30 आनी 7 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 to 38. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव वालत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. जो कोण जेजूक सत मानता ताच्या काळजांत हांव वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. कोण जेजूक सत मानता? हांगासर आमी हर एकली आसा. जेजूक आमी सत मानता आसतना आमच्या काळजांत हांव झरी उमाळटल्यो. झरी उमाळटात. संवसारांत झरी नात, संवसारांत कांयच ना, पूण सोम्याच्या पांयांत आला. सोम्याक सत म्हणटा आसतना आमच्या काळजांत हांव झरी उमाळटल्यो. म्हज्या काळजांत हांव, तुज्या काळजांत हांव जिविताच्यो झरी उमाळटल्यो. वायट पयस वेतलें, काळोख पयस वेतलो, भिरांत पयस वेतली, लज पयस वेतली, उणेपण पयस वेतलें. कितें तुमकां जायना पळया, तुमी चिंतून आसा तें सगळें वायट पयस वेतलें. जिविताच्यो झरी तुमच्या काळजांत हांव उमाळटल्यो. जेजूक सत म्हणटा आसतना ताच्या काळजांत हांव, जेजूक सत म्हणटल्यांच्या काळजांत हांव झरी उमाळटल्यो. हेरांक बरें करच्यो झरी, देवाक महिमा दिवच्यो झरी उत्पन्न जातल्यो. देखून पळया, एक न्हंय वळोन आसा. कीर्तन 40 आनी 6 वोळ 4 आनी 5. साम 46 वर्स 4 and 5. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. एक न्हंय वळोन आसा, ती न्हंय वळटा आसतना दीस उदेताना देव तांच्या आदाराक येता. देव ह्या शहरांत आसा, हे शहर अळचें ना. देव ह्या शहरांत, देव आमच्या सांगात आसा. आमचें जिवीत हाळना, आमी कितें करना आसा, आमी सुरक्षीत आसा. देव ह्या शहरांत आसा, हे शहर हाळचें ना. ह्या शहराक वायट जावचें ना. ह्या शहराक दुस्मान लागीं सरूंक शकचे नात. देव ह्या शहरांत आसा, हे शहर हाळचें ना, हाळना. खंयसर देव आसा थंयसर भिरांत ना. खंयसर देवाचो आत्मा आसा थंयसर जिवीत आसा. देखून ही न्हंय म्हळ्यार त्या सर्गीच्या निवासांत वळची न्हंय. देवाचो आदार आमकां निरंतर हर एका दिसा. हांगासर आज आमी आयल्या, त्या सोम्याचो आदार आमकां आसा. सोम्याची कृपा आमचेर आसा. देखून पळय, हांगासर आयिल्लो हर एकलो देवाचो आदार जोडून आसा. आमी खंयसर आसल्यार हे उतार आमी उगडास करता आसतना सोम्याचो आदार आमकां त्या दिसा मात्र न्ही हर एका दिसा आसा. देखून पळया, देव ह्या शहरांत आसा, ते शहर हालचें ना. ती न्हंय म्हळ्यार कितें? आतां न्हंय वळटा, ती न्हंय खंयसर वळटा थंयसर बरेंपण जाता. खंयसर न्हंय वळटा थंयसर देवाचो आदार मेळटा. ती न्हंय म्हळ्यार कितें? उदकाची न्हंयगी या आनी कसली गी न्हंयगी? न्हंय. आमी आयकुया उगडपणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 13. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13. रक्तान शेणयलेलो एक दोकलो तो नेसिल्लो, देवाचो शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द जावन आसा त्या सोम्याचें नांव, जेजूचें नांव. देवाचो शब्द, खंयसर देवाचो शब्द गाजोवन आसा, खंयसर देवाचो शब्द परगट जावन आसा, थंयसर जेजू परगट जावन आसा. खंयसर देवाचे उतार परगट जावन आसा, थंयसर जेजू परगट जावन आसा. ह्या जाग्यार जेजू कशें परगट जावन आसा त्या देवाच्या उतरां मरेपात. देवाचे उतर परगट जातना आमी चिंतचे नाका.
दुसरें कितें चिंचे नाका. देवाचे उतार केदाला परगट जाता पळया, तेदाला जेजू परगट जाता. ताचे आमोलीक रगत आमचेर पडटा. जायते पडे आमकां हे समजान आमी चिंता कोणेंगी आमचेर तकलेर हात दवरून मागतना मात्र आमकां अभिषेक मेळटा, या पवित्र आत्मो येता म्हण आमी चिंता. या आनी केदालाय एकलो याजाक बेजमेत करता आसतना आमचेर देवाचो आत्मो येता, या देवाचो आदार आमकां मेळटा म्हण आमी चिंता. पूण केदाला देवाचे उतार परगट जाता पळया, तेदाला जेजू परगट जाता आनी सम्याचो आदार तुका आनी म्हाका मेळटा. रक्तान शेनयलो तो दगलो नेसलो, ताणें रगत शिवरलां, ती जर ताचे ताण व्हडल्या. ताचे आमोलीक रगत शिवरून ताणें आमकां नाणयलां. ताच्या उतरां मरिपाद हे सगळें आमकां मेळूनच आसा. पळया देवाचे उतारी सांगता हे मेळूनच आसा म्हणून. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 19 आनी वोळ 30 आनी 4. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34. पूण शिपाया मदल्या एकल्यान बाल्यान ताचे कडवळ उक्ते केले. तक्षण वावले रगत आनी उदक. शिपाया मदले एकल्यान भल्यान जेजूचे कडवळ उक्ते केले. तक्षण व्हावले रगत आनी उदक. जेजूच्या हृदयातावण, जेजूच्या कुडीतावण, ताच्या काळजातावण व्हडले रगत आनी उदक. शिपाया मदले एकल्यान भल्यान उक्ते केले. कित्याक उक्ते केले गे म्हळ्यार तो मेला, देखून ताचे पांय मोडूंक जायनात, त्या खातीर उक्ते केले. तो मेला जाल्यार रगत आनी उदक वाडलें. ती जर वाडली, जर ताच्या मरिपाद, जर खंयच्याय सांता भक्ता मरिपाद वालोना, खंयच्याय एका मनशा मरिपाद वालोना, खंयच्याय एका प्रवाद्या मरिपाद जर मेलोना, खंयच्याय एका नासतांवच्या मनशा मरिपाद आमकां कांयच मेलोना. जर मेल्ल्या जेजू क्रिस्तांत ताच्या काळजांत जर वाडल्या, ती जर वाडलेल्या वरी आज आमी हांगासर बसून आसा. ताणें आमच्या खातीर रगत वारयलां आनी कोणीय आमच्या खातीर रगत वारोवंक ना, कोणीय आमकां मोल दिन विकतें घेवंक ना. त्या सम्या जेजू क्रिस्तान आमकां आमचे खातीर ती जर निमाणो तेंबा पर्यंत ताणें वारयल्या. कित्याक आमकां देवाचो आदार जोड दिवच्या खातीर, आमकां बचाव करच्या खातीर, आमकां देवाची भुरगीं करच्या खातीर ती जर ताच्या काळजांत हाडून व्हडल्या. देखून पळय आज आमकां देवाचो आदार कसो मेळटा. डायरेक्ट आमी देवाक उलो मारूंक जायना. आज थोडे मनीस आसात संवसारांत देव आसा म्हणून सांगतात, पूण जेजूक मात्र कोणशाक दवरतात. जेजूचें नांव काडल्यार थोड्यांक जायना. कित्याक जायना म्हळ्यार तांकां देवसरान तांचें मन कुरडें केलां. पूण ती जर तो देवाचो आदार आमकां मेळटा जेजू मरिपात. पळय आमी आयकुया झेकरिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 13 आनी वोळ 1. झेकराया चॅप्टर 13 वर्स 1. त्या दिसा पाताक आनी मेळे धुवन काडूंक दाविदाच्या घराण्या पासत आनी जेरुसलेमाच्या निवासिया पासत एक जर उक्ती जातली. पाताक आनी मेळें धुवन काडूंक ती जर उक्ती जातली. दाविदाच्या घराण्या पासत, त्या देवाक लागीं सरतल्या पासत एक जर उक्ती जातली. पाताक आनी मेळें धुवन काडूंक एक जर. आज आमी कुडीचे नितळाय करयेत. कुडीची नितळाय उदकान करयेत. ह्या साबू आसात नवे नवे आनी शॅम्पू आसात, जायते पुरो आसा. आमची कूड नितळ करूंक, आमची कूड आमी नितळ करयेत. कूड नितळ करूंक देवान आमकां समजोनी दिल्या, देवान आमकां जाणवाय दिल्या. कूड आमी नितळ करयेत, कशेंय करयेत. पूण आमचे भितर असलो आत्मो नितळ करीजे जाल्यार, आमचो जीव आमी नितळ करीजे जाल्यार ताका खंयच्याय साबो वरवीं जायना, शॅम्पू वरवीं जायना आनी खंयच्याय वरवीं जायना. ते नितळ करता जेजूचें, जेजू थावन वाडलेलें तें रगत. हांगासर झेकरिया प्रवादी सांगता एक जर वाळटली, त्या जरी वरवीं पाताक मेळें सगळें धुवन वेतलें, सगळें धुवन वेतलें. आमी नितळ आमी जातले. ती जर वाळटली म्हूण झेकरिया प्रवाद्यान सांगलां. ती जर वाडली, जेजू कुर्सार थंयसर आसतना ती जर वाडली. आत्तां आमी आयकलें ताच्या काळजांत व्हडलें रगत आनी उदक म्हणून. त्या जरी वरवीं आमकां जिवीत, त्या वरवीं आमकां आज सर्गींचे राज म्हणयेत सगळें फावो जालां. आमचें काळीज कितें जालां? आमचें काळीज धरून जालां. आमचें काळीज
घट जाला, पूण आमचे धरून जाल्ले काळीज मोवाळ सोमी करता. कशें करता? नितळ उदक तो शिंवरता, नितळ उदक. आमी आयकुया एजेकेलाचो बूक अवस्वर 30 आनी 6 आनी वळू 20 आनी 5 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. एजेकेल चॅप्टर 36 वर्स 25 to 26. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातेल्यात. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातेल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेलेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली हांव तुमकां नितळ करतलो. एक नवे काळीस हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचे काळीज दितलो. तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो, तुमकां एक मांसाचे काळीज हांव तुमकां दितलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो, नितळ उदक. हांगासर शिंवरून आसा सोमी हर एका दिसा हांगासर जावं पुरो हर एका दिसा वस्ते रितीरेंत देवाचे उतार केदाला परगट जाता. त्याला हर एका दिसा म्हणयेत, हर एक घडी म्हणयेत. ताचे उतार आमी आयकूंक वेता आसतना सोमी ते उतार आमचे शिंवरता आनी आमकां नितळ करता. आमचे धरून जाल्ले काळीज, घट जाल्ले काळीज तो मोवाळ करता. आज आमचे काळीज आमी सोडली जाय. तेदाला तो ते काडता. ताणें सांगलां हांव काडटलो, धरून जाल्ले काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक नवे काळीज हांव दितलो. तुमकां नितळ हांव करतलो, तुमकां नाणयतलो, तुमकां पवित्र करतलो. देखून ताका आमी लागीं सरता आसतना तो सगळें करता आनी ताचो आदार आमकां मेळोंक कितें अडखळ आसा पळया ती अडखळ तो काडता. ताचे उतार निरंतर आयकूंक कोण येतात पळया तांचे थंय खंयच्यारी ती अडखळ आसा जाल्यार तो सोमी काडता आनी एक मोवाळ काळीज दिता. नितळ उदक तो शिंवरून आमकां तो नितळ करता आनी आमकां तो ताची करता. नितळ उदक म्हळ्यार कितें? जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15 आनी वळू 3. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं येदोळस भेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात. जेजू आमकां नितळ करता ताच्या उतरान, उदकान न्हय, ताच्या उतरान. उदक म्हणून सांगलां ताचो अर्थ सारको अर्थ जावन आसा ताचें उतर. ताच्या उतरान तो आमकां नितळ करता, तो आमकां बरी करता. आमचे ते असले वायट तो काडता. आमचे थंय आशिल्लें मेलेपण, आमचे ते आशिल्लें अशुद्धपण, आमचे थंय आशिल्लें मूर्खपण सगळें तो पयस करता. ताच्या उतरान तो आमकां नितळ करता. कित्याक नितळ करता गी म्हळ्यार कीर्तन 119 वळू 160. साम 119 वर्स 160. सत तुज्या उतरांचो सार, तुजे नितीचे निर्णय ससनाक तकतात. सत तुज्या उतराचो सार, तुजे नितीचे निर्णय ससनाक तकतात. सत जावन आसा देवाच्या उतराचो सार. देवाचे उतार म्हळ्यार तातूंत सत, तातूंत इल्लेशें फट ना, इल्लेशें एडजस्टमेंट ना, कांयच उणेपण ना. सत जावन आसा देवाच्या उतराचो सार आनी देवाचे नितीचे निर्णय ते ससनाक तकतात. केवळ एक दीस तकतात न्ही, एक घडी तकतात न्ही. देखून ते उतार आमी नेंगी कितले आमी उडास करता या वाचता जाल्यार, ते आमी आयकता जाल्यार, ते आमी चिंता जाल्यार आमी बरी जावनूच वेता. खंय अप्रूप एक दीस आयल्यार जायना. आमी अप्रूप येवन तशें केल्यार जायना. बगार निरंतरी जावन हर एका दिसा म्हणल्यार बरी. हाच्या पयले तुमी आयकलां जाल्यार फादर जेरी सांगतात नेंगी सकाळीं एक कीर्तन 3 पटी वास, दनपरां 3 पटी वास, संजेर 3 पटी वास, तुजें काम जातलें म्हणून. तुमी आयकलां गे सांगिल्लें नेंगी परत्यान परत्यान देवाचे तर वास. सकाळीं 3 पटी वास, दनपरां 3 पटी वास, संजेर 3 पटी वास, तुजें काम जातलें.
देखून पळया सत जावन आसा देवाचे उतराचो सार आनी तुजे नितीचे निर्णय ससनाक ताकतात. ते आमी वाचताना आमचे खाम जाता मात्र आनी आमचे जिविती नितळ जाता, आमचे जिविती बरें जावनूच वेता. आमकां तें समजना, आमकां कळना कशी आमी बरी जाता म्हणून. मैसेणेंगी सेनाय थंयसर पर्वतार गेलो देवा लागीं उलोवंक आनी देवा लागीं उलोवन थंयसर उपादेश ते बरोवन सकला येता आसतना देवाचें उतर उपादेश येता आसतना तो परजळटलो. ताका समजून हांव कशें परजळटा म्हणून हेरांक तें कळटलें. कित्याक म्हळ्यार आमी देवा सांगाता आसतना ताचें उतर आमी आयकोन आसतना आमी परजळीत, आमी धैर्यादीक, आमी कुरपेण बरोवन आसता. देखून ताचे उतर नियाल करचे भाग ह्या जाग्यार पळया सम्यान ताच्या सेवका मरपात आमकां फावो केला. त्या खातीर आमी अर्घां दिवची, संतोश पावो जाय. सताचो सार हांगासर आमकां मेळटा. हांगासर आमी कितेंच पळोवन वचो बागार सताचो संदेश आमकां मेळटा, सत आमकां मेळटा. ह्या खातीर आमी संतोश पावो जाय. आमी खंय आसले हांव तुमी पळया तुमचें जिवीत, म्हजें जिवीत पळयता आसतना आमी खंय आसले हांव. आमी देवाची वळख नातली, आमची आमकां वळख नातली, आमकां धैर्य नातलें, कितेंच आमच्या लागीं नातलें. पूण आज हे पुरो बरेंपण आमकां कशें जालां. एका जाग्यार वचून बसल्या वरवीं जालां गी ताचें उतर आयकल्या वरवीं सताचो सार, सताचो संदेश आज आमी आयकल्या वरवीं पळया आज आमी बरी जाल्या. देखूनच देवाचें उतर म्हणटा सत जावन आसा तुजे उतराचो सार, तुजे नितीचे निर्णय ससनाक ते ताकतात. देखून ते उतर कशें आसा गे म्हळ्यार आमी ओडोल आयकलें सर्गा आनी संवसाराचो धनी म्हणून सरस्परा विशयांत आमी आयकुया ताचें उतर तशेंच थीर आसा. कीर्तन 119 वोळ 89, साम 119 वर्स 89. सर्वेस्परा तुजे उतर ससनाक तकता, सर्गा भाशेन ते थीर आसा. तुजे उतर ससनाक ताकता, सर्गा भाशेन ते थीर आसा. देवाचे उतर ससनाक ताकता, ते सर्गा भाशेन थीर आसा. कशें पळया सर्ग थीर, खंयसर देव आसा तो जागो थीर आसा गी त्याच प्रमाणे ताचे उतारी सर्गा भाशेन थीर आसा. ते हालाना, कितेंय वारें वादळ आयल्यार ते उतर हालाना. आमी जायते पडे आमी हालता, कित्याक म्हळ्यार आमी ते उतर आमी मतींत दवरिना. पळया मनशांक असाध्य म्हणलें देवाक साध्य आसा. आमी चिंचे मात्र आमकां जायना, आमकां असाध्य वय आमकां खंडीत असाध्य. पूण ताचें उतर आमी उगडास केल्यार, ताचें उतर आमी तें सत मांडल्यार, त्या उतराचेर आमची म्हणजे भावार्थ घट्ट आमी दवरता जाल्यार सगळें साध्य आसा. देखून पळय हांगासर सांगता सर्गा भाशेन ते थीर आसा, सर्गा भाशेन सदांच ते थीर आसा. कित्याक म्हळ्यार ते उतर आमकां नितळ करता. त्या उतरा मरपादच आमी नितळ जाता. पळया ह्या विशयान जेजूय म्हणटा जुआंव सवांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 17. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 17. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजे उतरस सत. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजे उतरच सत, दुसरें कितेंय सत न्हय. ताचें उतर सत, देवाचें उतर सत. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतरच सत. ताचें उतर सम्याचें उतर. शतपतीन सांगलें तूं एक उतर उलय, म्हजो साकोर बरो जातलो म्हणून. हांव बरो जातलो म्हणून ताणें सांगलें. सम्याचें एक उतर, समी उलयता आसतना ताचें उतर आमी आयकत आसतना तें उतर आमकां पवित्र करता, तें उतर आमकां नितळ करता. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतरच सत. देखून पळया तें उतर आमकां कितलें पवित्र करता, आमकां कशें देवाचो एक आदार जोडून दिता. आमकां देव दिसना न्ही, आमी म्हणटा देव आमकां दिसना, जेजूय आमकां दिसना, पवित्र आत्मय आमकां दिसना. पूण तें उतर आमकां आयकोंक आमच्या कानांत पडटा गी ना. तोच जावन आसा समी. आमी कितें आयकता पळया देवाचें उतर तोच जावन आसा समी. तो आमच्या कानांत पडटा आसतना ताच्या की वर्तें दुसरें कितेंच ना. पूण पळया थोडे फावटी आमचें काळीज खोटें आसता, आमच्या काळजांत वायट आसता, आमचें थंय वायट आसता. देखून पळया वायट आसतना आमकां देवाची जाणवाय मेळना, ह्या देवाचें बरेंपण, ह्या देवाचो आदार आमकां चुकता. थोडे जाण मनशां आसा न्ही, हांव इतलें मागणें करता, इतलें वर्सां जालीं, ह्या इतलें बरोवन घालें जाल्यारय मेळना, जाल्यारय मेळना. कित्याक मेळना? आमी आयकुया
जन्वयसो बुक अवस्वर 1 ओळू 4 आणि 5. विजडम चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5. खोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्यांत जाणवाय रिगाना, पातकान लपतले कुडीक ती वस्ती करिना. कित्याक शिक्षण दिता तो पवित्र आत्मो कपटपणांतून पळटा, मूर्ख चिंतनांतून पयस रावता आनी अन्याय करतना पाटी सरता. खोट्यो येवजण्यो करतले आत्म्यांत जाणवाय रिघाणा. आमचे काळजांत खोट्यो येवजण्यो आमी करूंक नजो. खोट्यो येवजण्यो कितेंय जावं पुरो, खोट्यो येवजण्यो आमी करूंक नजो. वायट आमच्या काळजांत आमी तें कसोंक नजो, या वायट आमी दवरूंक नजो. वायट आमी दवरता जाल्यार आमकां जाणवाय मेळना. संवसारांत आमी जाणवाय आसूंक पुरो, पूण सर्गीची जाणवाय आमकां मेळना, सताची जाणवाय आमकां मेळना. देवाची वळख आमच्या काळजांत ना जाता. खोट्यो येवजण्यो करतले आत्म्यांत जाणवाय रिगाणा. पथकाक लबदल्ले कुडीन ती वस्ती करिना. आमी पथकांत लबदो नासतना आमकां ती वस्ती करिना. ती पवित्र जाणवाय, नितळ जाणवाय ती वस्ती करिना म्हणून हांगासर आमकां समजता. देखून पळया, आमचे काळीज, आमच्यो येवजण्यो आमी नितळ करता आसतना जावं पुरो आमी केलां, पयलें केलां, पूण आमी तें सांडी जाय. वायट येवजण्यो कितें वायट आसा तें आमी सांडटा आसतना सगळें आमकां बरें जाता. देखून पळया, देवाची उतारी सांगता आमचे काळीज नेंगी, आमच्या काळजांत कपटपण आसूंक नजो म्हणून. कपटपण आसतना कांयच आमकां मेळना. आमी मागलेलें आमकां मेळना. आमी कितलेंय मागल्यार आमकां मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमी वायटांत आसतना, ही कूड पथकाक लबदो नासतना, म्हणजे पथकाची गुलाम जावन आसतना. देखून पळय, आमी उठा जाय तांतलें. देवाचो आदार जोडच्या खातीर आमी कितें करी जाय? उठा जाय. ताचें उतर आयकत आसतना आमकां जावं पुरो हांगासर नेंगी आमचें कितें आसा उणेपण, आमचें कितें आसा वायट, कितें आसा पथकी सैंब, देवाचें उतर दाखयता आसतना आमी उठा जाय. म्हणजे आमी उठना जाल्यार आमकां कांय मेळना. देवाचो आदार आमकां मेळना. आमी कितलेंय मागणें केल्यार आमकां मेळना. कित्याक म्हळ्यार खोट्यो येवजण्यो त्यो सांडी जाय म्हणून देव कुशी व्हरता. एफेसकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आणि ओळ 16. आमी उठतना क्रिस्त आमचेर परजळ घालता. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 16. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. खोटे दीस हे. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 14. एफेसकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 ओळ 14. देखून आमी अशें गायन करताव, न्हिदोन पडलेल्या जागोसा मेल्ल्यांतलो ऊठ, क्रिस्त तुजेर परसल घालतलो. न्हिदोन पडलेल्या जागोसा मेल्ल्यांतलो ऊठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. न्हिदोन पडलेल्या म्हळ्यार कुडींत मात्र न्हय, आत्म्यांत न्हिदोन पडला, चिंतनांत न्हिदोन पडला, सकाळांत न्हिदोन पडला. मेल्ल्यांतलो ऊठ म्हळ्यार पथकांत मेला. देखून ऊठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. देखून आमी उठता जाल्यार क्रिस्त आमचेर परजळ घालता. ताचो दैवीक परजळ, ताचो दैवीक आदार तो आमकां लाभयता. आमी उठता जाल्यार, उठना जाल्यार जायना. देखून ताचो परजळ आमी पडा जाय जाल्यार पयलीं आमी उठा जाय. नेंगी आमी हांगासर येजय जाल्यार रितीरेक येजय जाल्यार कितें करी जाय? सकाळीं बेगी उठा जाय. लेट उठल्यार आमकां हांगासर येवंक लेट जाता. पूण वेळार उठल्यार हांगासर आमी वेळार आमी पावता. देखून हांगासर वेळार आमी पावता जाल्यार ते मात्र न्हय, आमी उठा जाय. सम्याचो परजळ आमचेर पडचे खातीर आमी उठा जाय. ते कंतार आसा नांगी, उठ मनशा न्हिदेंतलो जागो जा, चिंत मनशा तुजे जणा जा. उठ मनशा न्हिदेंतलो जागो जा, चिंत मनशा तुजे जणा जा. देखून आमी उठा जाय. हांगासरी म्हणटा देवाचे उतार, उठ, तुका क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. तसो दैवीक परजळ तुजेर घालतलो. देखून आमी उठतना मात्र जाता, नाजाल्यार देवाचो आदार आमकां मेळना. देवाचो आदार आमकां मेळा जाय. देवाची कृपा आमकां मेळा जाय.
देखून पळय इजाया प्रवादी म्हणटा इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 60 आणि वोळू 1 आणि 2. Isaiah chapter 60 verse 1 and 2. उठ परसळीत जा, तुझो उसवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परसळता. पळे पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर काळोख, तरी तुझेर सर्वेस्पोर वयर सरता, ताची महिमा तुझेर दिश्टी पडता. उठ परजळीत जा, तुझो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परजळता. पळे पृथ्वीर अंधकार विस्तारला, राष्ट्रांचेर काळोख, तरी सर्वेस्पर तुझेर वयर सरता. सर्वेस्परान आमचे थंय येजय, त्या क्रिस्ताचो परजळ आमचेर पडा जाय जाल्यार आमी उठा जाय. देवाचो आदार आमकां मेळा जाय जाल्यार आमी उठा जाय, नाजाल्यार आमकां देवाचो आदार मेळना. देखून पळय आमी उठचें भोव गरजेचें जावन आसा. देव सदांच तयार आसा ताचो आदार दिवंक, आसरो दिवंक, बरें करूंक, आमकां कितें जाय सगळें दिवंक देव तयार आसा. देव कोणाय तावण पयस आसा म्हण आमी चिंचे नाका, हर एकल्याक देव लागीं आसा. आमी तयार आसांव जाल्यार, आमी उठतांव जाल्यार, देखून पळय आमी उठचें बारीक गरजेचें. ताका लागीं सरचे खातीर उठा जाय, आनी कोणाकी लागीं सरोंक न्हय, आनी कितेंय करूंक उठचें न्हय. ताका लागीं सरोंक, ताचेर विश्वास दवरूंक, ताचें उतर आयकोंक, ताका उलो मारूंक आमी उठा जाय. प्रत्येक तरान ताचें उतर आयकोंक पयलीं आमी उठा जाय. कित्याक ताचो ताळो आयकता आसतना आमकां समजता, नाजाल्यार आमकां समजना. देखून पळया पृथ्वीर काळोख आसा, पृथ्वीर अंधकार आसा, पृथ्वीर सगळें वायट आसा. आमी पृथ्वेक पळोवचें नाका, आमी सम्याक आमी पळोवया. आतां पृथ्वीर म्हणटा आसतना सुर्यातय वायट आसांगी, चंद्रातय वायट आसांगी, ह्या रुखा झाडांतय वायट आसांगी. रुखा झाडांत तुमी पळया ती कितें तांकां देवान आज्ञा दिल्ली त्या प्रमाणे करनासान, त्या प्रमाणे ती करनासान, त्या प्रमाणे फळ दिवन आसान, त्या प्रमाणे तांचें थंय देवान घाल्लें येवजण ती जारी करनासान. मन जाती जाल्यार त्याच प्रमाणे करनासात, पूण मनीस मात्र देवाक लागीं सरूंक उठना. देखून आमी उठताना देवाचो आदार आमकां मेळटा, नाजाल्यार आमकां मेळना. देखून पळया आमकां कितें जालां गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत एक आमकां देवा तावन पयस वेचें एक संदर्भ ह्या तसलें पुरो आसा. जाकोबा विशयान तुमी आयकलां जाल्यार जाकोब सैथी ताकाय तो एका जाग्यार थंयसर पवित्र एका जाग्यार पावलेल्या वेळार थंयसर तो एका जाग्यार न्हिदता. रात जाली, पैनाची पुरासान, त्या पुरासानेक तो न्हिदता आनी न्हिदलेल्या वेळार ताका पळया थंयसर देव ताच्या लागीं उलयता. देव कितें करता? आमच्या लागीं उलयता गे देव, आमच्या लागीं उलयता. देखून पळय हांगासर जाकोबा लागीं देव उलयता आनी थंयसर उलयतना तो न्हिदेंत आसा, सपनांत उलयता, दर्शन तो पळयता, दर्शन सर्गींचें दर्शन तो पळयता. कित्याक म्हळ्यार देवान ताका विंचून काडिल्लें, देवान ताका एक वर्त्या रितीन एक योजनांत दवरलें. आमी आयकुया तो कशें तो थंय तावन तो उठता पळया. देवाचो ताळो आयकत आसतना, सर्गीचें दर्शन पळयत आसतना, त्या सम्याक पळयत आसतना कशें तो एक उठता आमी आयकुया. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 20 आणि 8 वोळ 15 तावन 17 पर्यंत. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15 to 17. पळे हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. पळे हांव तुजे सांगाता आसा, पण पळय न्ही, पळे म्हळ्यार म्हाका पळय म्हणून. हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान पाटी हाडटलो. परतून ह्या देशांत तुका सुरक्षीत पाटी हाडटलो. तुका बसयलेले ते सगळे सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. हांवें कितें बसयलां तें सगळें सिद्ध करीसर, तें सगळें तुज्या जिणेंत घडता पर्यंत हांव तुका सांडून घालचो ना, हांव तुका सोडचो ना. जाकोब आपले न्हिदेंतलो उठलो
आनी सांगी लागलो, सर्वेस्पर खरोच ह्या जाग्यार आसा आनी हे हांव नेणा आसलो. सर्वेस्पर खरोच ह्या जाग्यार आसा म्हणून हांव नेणा आसलो. न्हिदेंतलो तो उठलो. ताका कुडीची न्हीद आयली. कुडीच्या पुरासनेन तो न्हिदलो. आज आमचे ती जावं पुरो कुडीची न्हीद ती नॉर्मल, पूण ताच्या की चड आत्मीक न्हीद आसा. कुडीची न्हीद सकाळांक येता, पुरो जाताना कुडीची न्हीद येता, पूण आत्मीक न्हीद आमकां येवंक नजो. आत्म्यांत आमी न्हिदोंक नजो. आमी आत्म्यांत उठा जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां ताचो आदार मेळटलो. देखून तो कितें सांगता मुखार, तो भियेलो आनी म्हणालो, कितलो भिरांकूळ हो जागो, हे देवाचेंच घर शिवाय दुसरे कांय न्हय. हे देवाचेंच घर शिवाय दुसरे कांयच न्हय. हे देवाचें घर, हो जागो, ह्या जाग्यार कितें जावन आसा हांगासर? समी प्रगट जावन आसा. ताचें नांव प्रगट जावन आसा. ताका महिमा जावन आसा. आमी सगळीं सांगाता मेळोन त्या सम्याक महिमा दिवन आसा. न्ही हांगासर आमी आलशी जाल्यार, हांगासर आमकां सम्याचो मोग ना जाल्यार तशें जावं नजो. देखून पळया, ह्या देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कितेंच न्हय. देवाचें घर प्रत्येक तरान पयल्लें आमी देवाचें मंदीर, पूण आमी सांगाता मेळटा पळया हांगासर न्ही कितलीं मंदिरां, कितलीं घरां हांगासर आसात. न्ही बिल्डिंगां न्ही, देवाचें घर हांगासर जायतीं देवाचीं घरां आसात. सबित्त घरां, अद्भुत घरां, विचित्र घरां, विशिश्ट घरां, वर्ते मोळ दिल्लीं देवाचीं मंदिरां, देवाचीं घरां हांगासर आसात. तीं घरां बरेंकर नासतना देवाक संतोश जाता. देखून देवाचीं घरां आमी. देखून तो न्हिदेंतलो उठतना ताका तें समजलें आनी देवाचो आदार कितें म्हण ताका कळीत जालें. तो देवाक पळोवंक लागलो. तेदोल पर्यंत तो ताकाच पळयतलो जावं पुरो, ताची खंत बेजारे घेवन आसलो जावं पुरो, या ताचें कितें चिंताप घेवन आसलो जावं पुरो, पूण खेदाला सम्याचो ताळो आयकलो. सम्याक ताणें पळयलें आनी सम्याचो आदार ताका मेळ्ळो आनी त्या जाग्यार ताणें बेथेल म्हणून नांव दिलें. कित्याक देवाचो आदार म्हाका आसा, देव म्हजे सांगात आसा म्हणून. देखून पळया, तो समी आमच्या काळजांत, आमचे काळजाचे धार तो बडोवन आसा. आमकां आदार दिवच्या खातीर, आमकां सांगात दिवच्या खातीर, आमकां वयर उखलच्या खातीर. उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 20. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोवे जेवतलो, तोय म्हजे सोवे जेवतलो. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. दारार बडोवन समी उबो आसा. खंय उबो आसा? खंयचें दार? आमचें, म्हजें काळजाचें दार, तुजें काळजाचें दार बडोवन तो उबो आसा. देखून आमचे काळजाचें दार ताका आमी उक्तें करता जाल्यार, ताका आमी येवच्या खातीर तयार करता जाल्यार तो आमचे थंय येतलो, आमचे सवे रावतलो आनी आमचे सवे तो जेवतलो. आमकां तो समाधान दितलो, आमकां तो सगळें बरें करतलो. आमचें काळजाचें दार त्या सम्यान येवच्या खातीर उक्तें करता जाल्यार. देखून सम्याचो आदार मेळा जाय जाल्यार आमचें काळजाचें दार सम्याक उक्तें आसा जाय. संवसाराक उक्तें आसचें न्ही, बगार सम्याक. न्ही सम्याक उक्तें जाता आसतना तुमी एक घडीत आयकलां जाल्यार थंयसर एकली धर्मताच्या त्या पावल सुवार्ता प्रगट करता आसतना जायत्यो स्त्रियो जमत तेणी सांगाता मेळटल्यो. आनी सांगाता मेळिल्ल्या वेळार एकली स्त्री आसा, लिडिया म्हणली. ती बसून आयकताली. पितांबर लुकटाचो व्यापार करची स्त्री ती. आनी ती बसून आयकताली पावल कितें सांगता पळया म्हणून. जावं पुरो तिका पयलें समजोंक ना, वो कितें सांगता, वो कितें सर्ग सांगता, जेजू सांगता, म्हाका कांय समजना म्हणून अशें चिंतली. पूण आयकत आयकतना सम्यान तेच्या काळजाचें दार उगडलें म्हणून सांगता. आनी ताचे उपरांत सम्याक तिणें स्विकार केलें. मात्र न्हय, सम्याच्या सेवकाक पावला की तिच्या घरांत जागो दिलो. आनी सम्याक तिणें स्वागत करता आसतना सम्याच्या सेवकाक तिणें स्वागत केलें म्हणून. देखून आमच्या काळजाचे धार समी बडयता आसतना तो समी येता मात्र न्ही, सम्याचो आदार सगळो आमकां मेळटा. देखून सम्याचो आदार आमकां जाय तर तो सम्याक आमी येवच्या खातीर न्ही आमचे काळीज ताका आमी उक्तें करता आसतना तो येता, खंडीत येता. देखून पळया,
देव आमकां कशें ताचो आदार दिता. आतां देव सर्गार आसा, जेजू बापाच्या उजव्याक आसा, पवित्र आत्मो वावर करना आसा संवसारांत. देवाचो आदार आमकां कसो मेळटा. किर्तन 107 आणि वोळ 20. साम 107 वर्स 20. किर्तन 107 वोळ 20. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली आनी तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. आमचो जीव नासाचे वाटेर आशिल्लो, आमी नासाचे वाटेर आशिल्ल्या, पूण आपले उतर धाडन ताणें आमकां निवारलें. नासाचे वाटे वयले ताणें आमकां निवारलें आपले उतर धाडन. देखून देवाचे उतार म्हळ्यार ताणें धाडलां तें उतर धाडलां. पवित्र पुस्तकांतलें उतर ताणें आमकां दिवन तो आमकां नासाचे वाट्यांतलें तो आमकां निवारता. नास जावंक आमकां तो सोडिना. देवाक खुशीन आमी नास जावचें, आमी कश्टांचें, आमी कंतीन आसचें, या आमी पातकांत पडोवन जियोवचें. देवाक संतोश ना. बगार देव कितें करता की म्हळ्यार ताचें उतर धाडटा. ताचें उतर धाडनच आसा आमकां तांतले भायर काडचे खातीर, आमकां गुलामपणांतले भायर काडचे खातीर. कशें इजिप्ताच्या गुलामपणांत इस्रायल लोक कश्टांत आसतना पळया, देवान कशें मैजेक विंचलें आनी तांकां त्या गुलामपणांतले भायर काडलें. तस प्रमाणे आज ताचें उतर धाडन आमी खंयच्या गुलामपणांत आसांव, आमी खंयच्या कश्टांत आमी आसांव, खंयच्या पातकांत आमी आसां, आमी खंयसर आसांव, थंयसर ताणें भायर काडूंक देव ताचें उतर धाडटा. ताच्या सेवका मरेपात, ताणें विंचलेल्या मरेपात ताचें उतर तो धाडटा. देखून पळया, आपलें उतर धाडन ताणें आमकां नासांतले भायर काडला. आतां आमी नासाचे वाटेर नाव. देवाचें उतर आयकतली कोणी नास जायनात. आमी जिविताचे वाटेर, जैताचे वाटेर आसलेली परजा आमी ते सत म्हणटा आसतना. देखून पळया, आमकां कोण बरें करता. आमी चिंता ओ दाक्तेरान म्हाका बरें केलें आनी कोणी म्हाका बरें केलें. वय जावं पुरो, एक हातेर जावन देव उपयोग करता. पूण जाय की थोडे पडे देव बरें करता. आळ्या पाल्या वरवीं न्हय, लेपा वरवीं न्हय, बगार ताच्या उतरा वरवीं. जाणवयेचो बूक अवस्वर 16 आणि वोळ 12. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बगार सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. कसलो साळो पाळो वा लेप तांकां बरें करूंक सकोंक ना. बगर सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान. त्या शब्दा वरवीं आमकां बरें जाता. आळो पालो लेप बरें करूंक सखना. बरें करूंक मनशांनी उपयोग करतात वय, पूण जाल्यार जायते पोटी सकणातलेल्या वेळार देवाचें उतर आमकां बरें करता. देवाचें उतर आमकां न्ही आतां खंयचेय ते समस्या आसूंक पुरो, खंयचेय ते कश्ट आसूंक पुरो, खंयचीय ती पिडा आसूंक पुरो, कितेंय आसूंक पुरो, मनशाक असाध्य वय, पूण देवाक साध्य. सगळें बरें करता त्या ताच्या शब्दान. तो शब्द तितली सकत आसा त्या शब्दाक. आमी एक देवाचें उतर म्हळ्यार एक कितेंय चिंता, पूण देवाच्या उतरांत इतली सकत आसा. हर एका सवालांक, हर एका पिडेक, हर एका कश्टांक, हर एका समस्याक, हर एका रितीच्या ह्या संवसारांत कितें आमकां भोगता पळया, हर एका रितीक जाप आसा. हर एका रितीक पर्याय देवाच्या उतरांत आसा. देखूनच पळय हांगासर सांगता, कसलोच आळो पालो लेप तांकां बरें करूंक सकोंक ना म्हणून. सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान. त्या शब्दाक सकत आसा. शब्दाक सकत नातले जाल्यार हांगासर हांव उबें रावंक शकना आसलो. तुमी हांगासर येती ना आसल्यार या आमकां न्ही देवाच्या सेवाकी फावो जाते नांत आशिल्ले. पूण शब्दाक कितली सकत आसा पळय. अस्कत मनशांक धैर्यादीक करचो शब्द, बेल्ल्यांक धैर्य दिवचो शब्द, चलवल्ल्यांक धैर्य दिवचो, हर एका रितीन बरें करचो शब्द कितली सकत आसा पळया. देखूनच हांगासर सांगता सगळें बरें करता. देखूनच पळया देवाचो आदार आमकां ह्या प्रमाणे मेळून आसा. सोमी आत्म्या रुपार ताचो आदार दिवन आसा. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आणि वोळ 17. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो, आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो,
समी म्हळ्यार कितें आकार न्हय. ದೇವರು ಎಂದರೆ ಯಾರು? ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು, ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು, ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು देವರು म्हणून. समी म्हळ्यार आत्म. जंय सम्याचो आत्म आसा थंयसर स्वतंत्र आसा, थंयसर बरेपण आसा. सम्याचो आत्म ताचें उतर जावन आसा समी. देखून सम्याचो आत्म खंयसर आसा थंयसर स्वतंत्र. स्वतंत्र म्हळ्यार आमी चिंतिल्ल्या प्रमाणे न्हय, वायटा थावन सुटका. ह्या एक धैर्यान ताका लागीं सरोंक धैर्य अशें पुरो. अरे एका रितीन आमकां सम्याक कितें मानवता पळय तें करूंक आमकां धैर्य, सम्याक कितें महिमा हाडटा तें करूंक आमकां एक उर्बा. सम्याचो आत्म आसतना त्या प्रमाणे समी आदार दिता. समी आमच्या सांगात हर एक घडी आसा की ना? हर एक घडी आसा. पळया जेजून सांगलां मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20:8 आनी वोळ 20. मॅथ्यू चॅप्टर 28:20. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया, आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. आमचे सांगात अखेर पर्यंत कोण आसा गे म्हळ्यार समी मात्र आसा आनी कोणी ना. आवय जावं पुरो, बापाय जावं पुरो, घोव जावं पुरो, बायल जावं पुरो, भुरगीं जावं पुरो, आनी कोणी आमचे इश्ट जावं पुरो आनी कोणी जावं पुरो, अखेर पर्यंत आमच्या सांगाता नांत आसा. रावता म्हूण सांगले रावूंक तांकां जायना, पूण समी मात्र आमच्या सांगात अखेर पर्यंत आमच्या सांगाता आसा. आमचे जिवीत अखेर जाता पर्यंत आमच्या सांगाता तो आसा आनी आमकां तो आदार दिवनूच आसता. ताणें मात्र सांगलां संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुजे सांगाता आसा म्हूण सांगलां. देखून तो अखेर पर्यंत आमचे सांगाता तो आसा, आमकां तो सांबाळन आसा अखेर पर्यंत. देखून पळय आमी रितीरेक आयिल्ल्या वेळार मात्र जेजू आमच्या सांगाता न्ही, आमी खंय आसल्यार आमच्या सांगाता. आमी ताका सत म्हणून ताच्या वाटेन आसतना ताचो आदार निरंतरी. देखून पळय देवाची उतारी आमकां सांगता सम्यान आमकां अनाथ बरी सोडूना, आदार दिता म्हूण सांगून ताणें आमकां सोडूंक ना. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 वोळ 18 आनी 19. जॉन चॅप्टर 14:18-19. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना. आमकां कोणायकी सम्यान अनाथ म्हणून सोडूंक ना. आमी कोणी अनाथ न्हय. कोणें म्हणूंक नजो हांव अनाथ, म्हाका कोणी नात. आमी अशें सांगूंक नजो. आतां कोणी नेणारपण म्हणटात तांकां कळीत ना, पूण आमी तशें म्हणूंक नजो हांव अनाथ, म्हाका कोणी नात अशें आमी म्हणूंक नजो. अशें जाल्यार चिंताप आमकां येवंक नजो. कित्याक म्हळ्यार समी म्हणटा हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो म्हणून सांगता. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. समी जियेता, समी जिवंत आसा देखून आमी जिवन आसा. मात्र न्ही आमी कुडींत जिवन आसा मात्र न्ही, आत्म्यांत आमी जिवन आसा, आत्मीक रितीन आमी जिवन आसा. समी जियेता देखून त्या पवित्र आत्म्या रुपार तो आमचे थंय जियेता. पवित्र आत्म्या रुपार देव आमचे थंय, पवित्र आत्म्या रुपार जेजू आमचे थंय जियेता. त्या वरवींच पळया सम्याचो आदार आमकां निरंतरी आसा. त्या वरवीं सम्याचो आदार समी कशें पुरो दिता न्ही, ताच्या उतरां मरिपात दिता आनी ताच्या पवित्र आत्म्या मरिपात सम्याचो आदार मेळटा. ताच्या कुर्साच्या बळिदाना मरिपात, ताच्या आंबळी रक्ता मरिपात सम्याचो आदार आमकां मेळटा. आनी कशें पुरो आदार मेळटा पळया. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6:63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयल्या ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आमची कूड कित्याक उपकारना, पूण सम्याची उतरां उपकाराक पडटा. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. सम्याची उतरां ती उपकाराक पडटात मात्र न्ही, ती जीव दितात आनी ती उतरां ससनाक बळटात. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आमची कूड खंयच्याय उपकाराक पडना. कूड जावं पुरो आज आसा न्ही, आज कशी आसा कूड? बरी आसा जावं पुरो. ह्या थोड्या फावटी शेल जाताना ताप येताना इल्लीशी अस्कत जाता, इल्लीशी पुरासाण जाता आनी कितें नित्राण पुरो जाता न्ही. देखूनच पळया कोणाक ताप येतात आनी इल्लेशें
मास्क बरा घाल्यार नेंगी हेरांक गेल्लेशें कांय जायना. देखून आमचे कूड आमी सांबाळी जाय, पूण आमचो आत्मो कसो गे म्हळ्यार हांगासर पळया आत्मो उपकाराक पडटा. कूड कितले सांबाळल्यार एक दीस ती नाश जाता, पूण आत्मो नाश जायना. आत्मो सदां काळ बळटा. सोम्याची उतरां ते आत्म्याक वेता आसतना आमी सोम्या सांगाता सदां काळ आमी जियेता. देखून पळया जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, त्या पवित्र आत्म्यान जीव दिवचो. पवित्र आत्म्यान आमकां देवाचो आदार दिवचो. पवित्र आत्मा मरिपाद आमकां देवाची कृपा मेळची आनी कसलीच वाट ना. देखून पळया जेजून सयत सांगलें हे म्हजें उगडा आसा खरा म्हूण सांगलें. लुकाचो वांजेल अवस्वर 22 आनी वोळू 19. लूक चॅप्टर 22:19. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गान दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवचे. हे म्हज्या उगडासाक करा. जेजून कितें उगडा आसा करूंक सांगलें? उंडो मोडन. एक उंडो मोडन ताणें सांगलें हे म्हजें उगडा आसा करा म्हणून सांगलें. कित्याक सांगलें? ताणें जेजून कुर्सार बळिदान जावन ताकाच ताणें कुर्सार ताणें मारूंक सोडलो. आमच्या खातीर ताणें भेटयलो आनी ताणें सांगलें हे म्हजें उगडा आसा खरा म्हणून सांगलें. तुमकां म्हजो आदार आसा म्हणून उगडास आसूं दी. विसरूचें नाका. समी ना तो गेला, ताणें आमकां सांडलां असले चिंता पेंवचें नाका. बगार म्हजो आदार तुमकां आसा. देखून म्हजें उगडासाक हे खरा म्हणून सोम्यान सांगलें. देखून ताचो उगडास जावन ह्या संवसारांत सोम्याचें मरण जिवंतपण आज ताणें विंचलेले सेवाक परगट करनासा. हें करूंक सोम्यान सांगलां. विसाचें बळिदान नेंगी सोम्याचें तें बळिदान, सोम्यान रगत वरयल्लें तें आमी उगडासाक हाडचें. उगडासाक हाडटा आसतना आमकां धैर्य मेळटा. आमी ह्या वस्तेरेतीर आयकल्लें जायत्या जाणांनी तिरस्कार म्हणली शिकोवन म्हाका तिरस्कार केला, म्हाका तिरस्कार केला म्हणून. नेंगी सोम्याक कितलो तिरस्कार केला म्हणून तुमी आयकलां गे. सोम्याचो तिरस्कार पळयता आसतना, सोम्याक जाल्लो अवमान पळयता आसतना, सोम्याक जाल्ली निंदा पळयता आसतना, सोम्याक जाल्लें तें सगळें पळयता आसतना आमचो तिरस्कार, आमचो अवमान हें आमचें उणेपण ताचे मुखार लेखाक आसा गी? ना. ताचे मुखार कितेंच लेखाक ना. हें बळिदान उगडासाक हाडटा आसतना, हें म्हजें उगडासाक खरा म्हणटा आसतना तूं फ्री जालोय. तुका सुटका मेळोवन जाली आनी फाल्यांक राखची गरज ना. जेजूचें एक बळिदान पळया. ताणें एकच पोटी भेटयलां बळिदान. त्या बळिदानाक इतली सकत आसा गी, इतलो देवाचो आदार जोड दिवचे सकत आसा गी, तुका डायरेक्ट सर्गाक व्हरून पावयत. एका घडये भितर, एका खिणा भितर तुवें सत मांडल्यार पुरो तुजें सगळें पाताक बगसालें. तुवें कोमसार जावची गरज ना, तुवें कितेंच करची गरज ना. तें सत मांडल्यार पुरो त्याच घडये तूं बापाच्या त्या महिमेंत भागीदार जावचें हक्क तुका मेळटा. जावं पुरो प्रतिफळ सोम्या खातीर वावर करतल्यांक प्रतिफळ इल्लोसो दिता आसतना तें विशय दुसरें. पूण जिवीत जोडची वाट उक्ती जाता सोम्याच्या त्या एकाच पोटी भेटयल्या त्या बळिदाना मरिपात. देखून सोम्यान सांगलां मिसाचें बळिदान म्हळ्यार एक कितें एक चिंचे न्ही. तातूंत आमी भक्तीपणान भाग घे जाय. तातूंत आमी सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार दवरी जाय. सोम्याक आमी सत मांडी जाय. आमी केदे व्हडले पतकी जाल्यार आमी खालते जावन वय सोम्या म्हजी खाकूळ कर म्हूण आमी म्हणटा आसतना तें बळिदान उगडासाक हाडटा आसतना केदी व्हडली सकत आसा. हे म्हजें उगडासाक करा म्हूण सोम्यान सांगलां. पळया हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वोळू 17-18 पर्यंत. इब्रूस चॅप्टर 10 वर्स 17 to 18. उपरांत तो म्हणटा, तांची पातकां आनी तांच्यो खोट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. पातकांचे बोगसाणे मेळ्ळे जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? कित्याक तुमी बलिदानां भेटयतात? कित्याक तुमी खंतकार नासात? जेजूच्या त्या बलिदाना वरवीं तुमकां पातकांचे बोगसाणे मेल्ले उपरांत मागीर तुमी पातकी पातकी म्हण कित्याक खंतीन जिवन आसात? इतले मिसाचे बलिदानांत भाग घेतात आनी की म्हणटात हांव पातकी म्हणून, हांवें तशें केलां म्हणून, हांवें अशें केलां म्हणून, म्हाका दोस्ता म्हणून. तुमी जेजूक सत मानिनात. तुमी जेजूक सत मानिनात. देखूनच पळया हांगासर जेजून हांगासर सांगलां एकाच बलिदाना वरवीं तुमची सगळीं पातकां हांवें धुवन काडल्यांत. परत्यान आयकुया तेंचें उतर. उपरांत तो म्हणटा, तांची पातकां आनी तांच्यो खोट्यो करण्यो
हांव ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. तांची पातकां आनी खोट्यो करणो ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. पातकांचे बोगसाणे मेळ्ळे जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? पाप काडचे खातीर बलिदान भेटोवची गरज कितें? पातकांचे बॉक्साने देवान असल एक आमकां दिलां की एक जिवीत. जेजून सांगलें न्ही, हांव आयला जिवीत दिव बरोवन ओमतोच्या बापान म्हणून सांगलां. म्हळ्यार अर्थ जावन आसा ताणें दिल्लें बलिदान, ताणें भेटयलें तें बलिदान इतलें सकत आसा की आमी तें निजायकी सत मानता जाल्यार आमचे सगळे पाताक बोगसाता, आमकां नितळ करता, पातकां वीण करता, खाता वीण करता, निश्कलंक करता. जेजून बलिदान भेटयलें देवदूतां खातीर की आमच्या खातीर? हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 16. Hebrews chapter 2 verse 16. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना. तो आयलोलो आब्रामाचे संततेच्यांक आदार दिवंक. जेजू आयिल्लो देवदूतांक आदार दिवंक न्ही. देवदूतांक आदाराची गरज ना. देवाच्या आदाराची देवदूतांक गरज ना. कित्याक म्हळ्यार देवदूत देवा सांगात आसात, देवाच्या हातांत आसात. पूण आमकां देवाच्या आदाराची गरज आसा. अब्राहामाच्या संततेच्यांक आमकां देवाचो आदार दिवंक जेजू आयिल्लो, देवदूतांक न्हय. देखून पळय, आमकां देवाचो आदार त्या सोम्याक लागीं सरतना आमकां देवाचो आदार मेळटा. देखूनच सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता. पळया, सांत पावलांनी सांगलें हें म्हजें उगडासा खरा म्हणून. आमी इतलें सतमाणी जाय की निजायकी. कित्याक देवाचें उतार सांगता कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 3 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच हांवें तुमकां सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. सोम्या जेजून सांगलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत हांवें दिवची, ताणें कुर्सार दिवची आसली, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. जितले पवटी तुमी ती पियेता तितले पवटी म्हज्या उगडासाक खरा. देखून सोम्याचें तें बलिदान आमी उगडासाक हाडचें बारीक गरजेचें. तेदल आमकां समजता सोम्यान आमकां बक्षिलां, सोम्यान आमकां स्विकार केला म्हणून. नाजाल्यार आमी आमकांच चिंतून आसता. पूण त्या सोम्याचें बलिदान उगडासाक खरा म्हूण सोम्यान सांगलां. ही म्हजी कूड उगडासाक खरा, हे म्हजें रगत हांवें तुमच्या खातीर वारयलां म्हूण उगडासाक हाडा. तेदला तुमी जी येतल्यात पातकांचे बॉक्साने तुमकां मेळ्ळां म्हणून तुमकां समजतलें म्हणून सोम्यान सांगलें मुखार. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. सोमी येसर हे म्हजें उगडासाक खरा, हे तुमी परगट करतल्यात आनी हेरांकय देवाचो आदार जोडूंक वाटुकती जातली. देखूनच हे म्हजें उगडासाक खरा म्हणून सोम्यान सांगलें. म्हजो आदार तुमकां जाय तर उगडासाक खरा. देखून आमकां अर्दें सुटका नाका, बगार संपूर्ण सुटका जाय. आमकां जाय जाल्लें मात्र आमी घेवंक जायना, बगार सगळो देवाचो आदार आमकां जाय. संपूर्ण देवाचो आदार आमकां जाय, संपूर्ण आमकां जिवीत जाय. तर हे आमी उगडासाक करता आसतना, म्हणजे आमी सत मानता आसतना, म्हज्या पातकां जेजू तुवें रगत वारयलाय म्हणून सत मानता आसतना, म्हज्या दोळ्यांनी केल्ली पातकां, म्हज्या कानांनी केल्ली पातकां, म्हज्या चिंतनांनी केल्ली पातकां, म्हज्या बोगनांनी केल्ली पातकां, म्हज्या हातांनी पांयांनी कुडीच्या हर एक विश्व्यांनी केल्ली सर पातकां खातीर जेजू कुर्सार मेलो. ताच्या माथ्याक कांट्याचो मुकुट सणसिलो, ताच्या हाताक किले मारले, पांयांक किले मारले, कडवळाक उडोवन आमी आयकलें, तोपलें, रगत वाडलें, उदक वाडलें. म्हणून आमी ते सत मानता आसतना, खरेंच मानून घेता आसतना पळया आमकां देवाचो आदार, देवाचो आशिर्वाद. देखूनच थोडे जाण कितें करतात, हें सत नेंगी सारकें समजनातल्या वरवीं थोडे हाका हें परगट करिना. त्या खातीर जेजू म्हणटा,
मातेवस वांजेल अवस्वर 23 वोळ 13 आणि 14. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 13 to 14. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो, कपटी तुमी, सर्गींच्या राजाचे दार मनशांक तुमी मुखामुखी थांबतात. तुमी जावन भितर रिगानांत आनी रिगोंक सोदतेल्यांकी रिगोंक सोडिनांत. हांगासर म्हणटा तुम्ही मुख आड रावतात, सर्गींचे दार बंद केला, सोम्यान आदार दिला, सोम्यान कुरपा दिल्या, सोम्यान बॉक्साने दिला, पूण जाल्यारय तुम्ही आड रावल्यात. म्हळ्यार तुम्ही अशें सांगून आसात उंड्यांत जेजू आसा आनी तांतून आसा म्हणून. जेजून भेटयल्लें बलिदान कितें म्हणून तुम्ही दाखयनात म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता. म्हजें बलिदान कित्याक दाखयना, तुमी कित्याक आड रावतात? हांव इतलो तुमचो मोग केला, इतलो तुमकां आदार दिला, तुमी कित्याक अडकळ जावन रावतात? देखून पळया, जेजूनी सांगलें मातेवस वांजेल अवस्वर 15 आणि वोळ 13. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 13. जेजून तांकां साप दिली, म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नातलेले हर एक जड उमटून काडटले. म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नातलें जड, सर्गींच्या बापान लावंक ना, सर्गींच्या बापान सांगूंक ना तुमी बलिदाना भेटोवनूच रावा, बलिदाना भेटोवनूच रावा म्हूण सांगून एकाच बलिदान वरी पवित्र केला म्हूण सांगलां. पूण तुमी लावंक नातले जड, घालूंक नातले सत कितें देवान दिवंक ना तें सगळें उमटून काडटले म्हणून जेजू म्हणटा. देखून आज पळया, कितलेय फोट मनशांनी ह्या संवसारांत आसल्यार सत सोमी ताच्या आत्म्या मरिपात तो कळीत करता. देखूनच जेजून भेटयलें तें बलिदान कुर्सार जेजून कितें सांगलें? जुआंव वांजेल अवस्वर 19 आणि वोळ 30. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 30. जेजून तो शिरको साकतस मुळे संपतले आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. संपदले म्हळ्यार काबार जालें, सगळें शिराप संपदले आनी बलिदान भेटोवची गरज ना. आनी तुमी कितें करतात पळया, तुमी उपास करतात पातकांच्या बक्षांच्या खातीर, तुमी आनी कितें पुरा करतात ते पुरा करची गरज ना. ते पुरा संपदलें आनी तुमकां जिविताची वाट उक्ती जाली, सर्गींची वाट उक्ती जाली, पातकांच्या बक्षांची वाट उक्ती जाली. देखून हांगासर पळया, संपदलें म्हणून सांगलें आनी ताका एक दाखलो जावन, आतां जेजून संपदलें म्हणून सांगल्यार नेंगी थोडे फावटी ते मनशांक मानून घेवंक जायना. देखून ताका दाखलो जावन आनी एक घडीत आसा. लुकास वांजेल अवस्वर 23 वोळ 40 आनी 2 तावण 40 आनी 3 पर्यंत. लूक चॅप्टर 23 वर्स 40 to 43. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू, तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. कोण तो सांगता? खंय आसा तो? कदेलार बसून आसा, स्वराक बसयला कदेलार. तोय कुर्सार आसा, जेजूच्या त्या उजव्याक आसा. थंयसर तो कुर्सार आसा. तो सांगता, जेजू म्हजो उडास कर, तूं राज्य पदवी घेवन येता आसतना. जेजून ताका सांगलें की वस पयलें तुवें अशें पाता केला आनी पयलें वचून कुमसार जा, या आनी कितें उपास कर, या आनी मागणें कर, या 5 दिसांची वस्तरी तरी कर, आनी कितें कर म्हणून जेजून सांगलें की ताका कांय सांगोना, ताका करूंक अवकाशय ना. पूण जेजून पळया, संपदलें म्हणल्यार सुवर्त हांगासर आमकां कळीत जाता. जेजून ताका सांगलें, आजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. एकाच बलिदाना वरवीं पळया, ताणें जावं पुरो जिवीतभर पाता केला, पूण त्या घडये तो पश्चात्ताप पावलो. काळजांत तावून पश्चात्ताप पावून त्या सोम्याक ताणें पळयलें. सोम्याच्या तोंडार एकच एक वायट ना, ताच्या कामांत तो निर्दोशी आसा आनी तो कितेंच एक आतां सोर पुरा मरतना कशें पुरा गाळी सांगून बोब घालून अशें पुरा. पूण जेजू शांत आसा. हें पुरा पळयता आसतना ताका समजलें आनी त्या जालो तो पश्चात्ताप पावलो आनी सोम्यातय परतलो आनी सोम्याचो आदार ताका मेळ्ळो. पळया, जिवीतभर ताणें वायट केलां, जिवीतभर ताणें सगळें ताका कितें जाय तशें जियेलां. पूण आमी अशें चिंतचे नाका, हांव आतां जिवीतभर अशें करता, कितेंय करता, मागीर निमाणें पळया सोम्या म्हजे काकूल म्हूण सांगता, तो आमकां वेळ मेळटा म्हूण गॅरंटी सांगूंक जाता की जायना. अशें आमी करता जाल्यार देवाक आमी फटयता, आमी कपटी.
अशें करता जाल्यार आमी कपटी, अशें करता जाल्यार आमी पडकीर जाता. पूण हांगासर ताका कितेंच कळीत ना, पूण त्या वेळार तो पश्चाताप पावलो आनी देवाचो आदार ताका मेळ्ळो आनी तसो आत्मो ताणें बचाव केलो. देखून जेजूच्या त्या एकाच बलिदानावर कितें जालां, अब्राहमाचेर पडलो आशिर्वाद आमचेर पडला, देवाचो आदार आमकां मेळ्ळा. मात्र न्ही, तो निर्दोशी निश्कलंक. देखून देवाचे तारी सांगता एक कडेन, तुमी भुरग्यानो पाताक करूं नजो, पूण पाताक केलें जाल्यार भियेनाकांत विनंती करूंक मध्यस्थ आसा तसो जेजू क्रिस्त सोम्यातय पडटा, सोम्यातावन विंगड जायनाकांत, सोम्या सांगाता रावा आनी सोम्याचो आदार निरंतरी तुमकां आसतलो, जिवीत भर आसतलो. देखून पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता म्हळ्यार केवळ पर्वत न्ही, त्या जैत दिल्ल्या सोम्याचेर आमचे दोळे आमचो भावार्थ आसतना खंडीत आमकां देवाचो आदार निरंतरी मेळोवन दी आनी आमच्या जिणेंत कितें आमकां अडकळ आसा त्यो सगळ्यो अडकळ्यो समी पयस करून दी, आमकां आशिर्वादांनी भरून दी, आमकां जिवीत आनीक चडमपण लाबोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.